नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, सध्या मिराबागचो इशू बरोच पेटला. 280 कोटीचो प्रोजेक्ट, बंधाऱ्याचो प्रोजेक्ट, आनी गांवच्या लोकांक कांयच खबर ना. पंचायतीक कांयच खबर ना, तरी सुद्दां पंचायत प्रोविजनल NOC दिता. गांव जर बंधारो जालो जाल्यार गांव बुडटा, आनी एकच गांव न्ही, 8 गांवांचेर ताजो इफेक्ट जाता, धरून मिराबाग आनी आडेकडेचे गांव. सरकार कोणाकूच विश्वासान घेना. जशे प्रश्न बाकीचे कडेन सरकारान तयार करून दवरल्या, ते मागीर चेंबल आसूं, ह्या पयलीं जाल्ले क्वॉर्टराचो इशू आसूं, शेळ मेळोवरीचो इशू आसूं, आतां मिराबागचो विशय तातूंत भर पडल्या. आतां मिराबागकार हे तशे लेचेपेचे केन्नाच ना. मिराबागकार हे फायटर. माये मोगान जो मेरेन कितें चलता तो मेरेन सगळें सारकें आसता. जो मेरेन गांवचेर परिणाम जायना, सर्वसामान्य मनशांचेर परिणाम जायना, लोकवस्तीचेर परिणाम जायना, तो मेरेन लोक सगळें सहन करता. गांवचें अस्तित्व जेन्ना हें डावाक लागता तेन्ना सगळेच कडेन लोक उठटा, आनी मिराबागकार ताका खंयच एक अपवाद ना. कारण मिराबागकारांक आपल्या विशया खातीर आनी आपल्या हक्का खातीर कशें उबें रावप आनी झगडप तें बरे तरेन कळटा. हो विशय सादारण फाटल्या बरेच तेंपा सावन, म्हणजे कांय म्हयने सावन चालू आसा. सरकार थंय येता, कितें तरी खणटा, परत वता, परत बंद करता, लोक विरोध करता, परत केन्ना तरी कांय म्हयन्यांनी परत येता, परत थंय काम सुरू जाता. आनी निमणें आतां थंय मशिनरी आनी बाकीचे ट्रक आनी सगळे खोदकाम करपा खातीर JCB हें सगळें येता. आनी मोठे मोठे जेन्ना खड्डे घालता तेन्ना लोकांच्या लक्षांत येता की आतां हे खंय तरी उबे रावपाची वेळ आयल्या आनी विरोध करपाची वेळ आयल्या. मिराबागकार उठले. मिराबागकारांनी सरळ सांगलें, तुमची जी मशिनां, तुमचे ट्रक आनी तुमचें जें कितें आसा तें घे आनी हांगच्यान चलपाक लागा. आनी पयलीं जो कॉन्ट्रॅक्टर काम करता ताका जाप विचारली. थंय जे कोण इंजिनियर्स आयिल्ले तांकां जाप विचारली, पूण कोणाच कडेन कसलेंच उत्तर नाशिल्लें. इश्टानो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयन बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचेर 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतलें एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. प्रोजेक्ट कसलो, कितले कॉस्टाचो, तो ताजो बेनिफीट कोणाक कितें, ताका लागून ताजे हे परिणाम खंय खंय कशे कशे जातले, उदक खंयच्या गांवांनी पावतलें, तें उदक आनी कोणाक सप्लाय जातलें, अशे खुबशे प्रश्न आशिल्ले. आनी निमणें जेन्ना अभिजीत प्रभुदेसाय किंवा बाकीचे सगळे थंय उबे रावता आनी जेन्ना ताची चवकशी करता तेन्ना कळटा की तें उदक, म्हणजे बंधारो घातल्या उपरांत तें उदक, जें गोडें उदक आसा तें शिरोडा मतदारसंघा मेरेन पावतलें आनी थंयच्या लोकांक त्या उदकाचो बेनिफीट जातलो. मिराबागकारांचो उदक सप्लाय करपाक खंयच विरोध ना. पूण तातूंत वस्तुस्थिती अशी आसा की म्हैसाळ जें धरण आसा शिरोडा मतदारसंघात, तातूंत इतलें उदक आसता की तें पुराय शिरोडा मतदारसंघात पुरून उरता. म्हणजे तांणी म्हणलां की तकले वयल्यान वचपा इतलें उदक आसा म्हैसाळ धरणांत. पूण तें उदक वता खंय? तें उदक कांय प्लांटांक वता, कांय आनी खंय वता. आनी अशे तरेन ते उदकाचो जो अपव्यय अशा खातीर की लोकांक पिवपाक उदक ना, आनी कांय लोकांक आपल्या उद्योग धंद्या खातीर, म्हणजे सरकाराच्या क्षेत्रा सकयल हे उद्योग आसा आनी तांकां तांचे चोचले सरकार आपले पर्यंत पुराय करत आसता. आनी जेन्ना उदक कमी पडटा तेन्ना मिराबागा मेरेन तें पावता आनी तें धरण बांदपाक लागता. तें बंधारो बांदपाक लागता. अशे वेळार लोक ओगी रावतले ही अपेक्षा मुळांत चुकीची. पंचायत जी लोकल आसा, लोकल पंचायतीन प्रोविजनल तांकां NOC दिली.
आतां ही NOC प्रोविजनल कशी कितें दिली हाचे वयल्यान सरपंच आनी बाकीचे थंय लोकल पंच आनी कोणाचे तांणी आयज अक्षरशः तांणी खरडपट्टी काडल्या. तुमी मुळात प्रोविजनल NOC दिली कशी? तुमकां प्रोजेक्टा बद्दल कितें खबर आसा? तुमकां त्या बंधाऱ्या बद्दल कितें खबर आसा तें पयलीं आमकां सांगा. तर सरपंचाचें म्हणणें अशें आशिल्लें की आमी खंयचोच प्रोजेक्ट आडावंक शकना आनी उदकाचेर आमचो कंट्रोल ना. पूण लोकांचें म्हणणें आशिल्लें उदकाचेर तुमचो कंट्रोल ना इतलें आमी आयकपाक तयार आसा. पूण जमनीचेर तांणी जे मोठे मोठे फोंड मारून थंयचे जे सगळे परिसर उद्ध्वस्त केला ताचें कितें? थंय तांकां परमिशन कोणें दिलें? तर पंचायतीचें म्हणणें की आमी परमिशन दिवना, सरकार मनमानी करता, आमकां केअर करना, आमकां किंमत दिना, आमचें तांकां कांय पडून गेल्लें ना. हें स्पश्ट तांणी कॅमेराचेर सांगलां की सरकाराच्या हातूंत खिजगडीत आमी खंयच ना पंचायती. सरकार आपणाक जाय तें करता आनी वयल्यान धमकी दिता की तुमकां आडावपाक मेळचें ना, तुमकां परमिशन दिवचेंच पडटा. अशे तरेची चेपण तांणी ह्या पयलीं चिंबलाचेरय हाडिल्लें आनी बाकी कडेनय अशाच तरेचें चेपण तांणी कोड्रा गांवांतय कमला नदी कडल्यान परमिशन जेन्ना घेतलें तेन्ना तांचेरय अशाच तरेचें चेपण सरकारान हाडिल्लें. पूण लोक जेन्ना उठटा तेन्ना पंचायत आसूं जाल्यार बाकीचे ऑथॉरिटीज आसूं त्यो व्हांवून वता. आयज जे तरेन सरपंचाचेर तांणी जो एटॅक केलो गांवच्या लोकांनी सगळ्यांनीच ताका अक्षरशः त्या प्रश्नाची जावपां दितना किंवा उत्तरां दितना तांकां नाका शेवट जालो. तांकांच स्वता कांय खबर नाशिल्ली. पूण अशें जाता की मंत्र्याच्या दबावा सकयल, सरकाराच्या दबावा सकयल आनी काही पंचायती किंवा काही सरपंच हे थेट सरकाराचे म्हणजे सरकारी पक्षाचे भाजपाचे पदाधिकारी किंवा भाजपाचे कार्यकर्ते आशिल्ल्या कारणान प्रत्येक गजाल जेन्ना सरकारा कडल्यान तांकां सांगली वता तेन्ना ते तकली हालयता आनी मागीर अशी परिस्थिती सगळी निर्माण जाता. मिराबागांत जी परिस्थिती निर्माण जाल्या आयज थंय जशाच तशें म्हणजे चिंबलाची परिस्थिती जाल्ली, जशी बायलां, जशे जाणटे, जशे भुरगे जशे ते आयिल्ले तांणी ज्या तरेन आंदोलन सुरू केल्लें तशाच तरेचें आंदोलन हें मिराबागांत सद्या सुरू जालां आनी विशेश म्हणजे त्या आंदोलनाक मोठ्या प्रमाणांत सगळ्यांचोच पाठिंबो मेळपाक लागला. पाठिंबो असो की हातूंत एक अजापाची गजाल म्हणल्यार भाजपाचो नेतो, आदलो खासदार, मंत्री आनी आमदार आदलो विनय तेंडुलकर थंय आयज लोकांक पाठिंबो दिवपाक पावलो. तांणी सरळ सांगलें लोकांक जें नाका तें आमकां नाका. लोक विरोध करता आसतना सरकार तांचेर कितेंच लादूंक शकना आनी ह्या प्रोजेक्टा बद्दल तर लोकांक कितेंच खबर ना, लोकांक विश्वासान घेवंक नाशिल्लें म्हणून आपूण लोकांक पाठिंबो दिवपाक आयला आनी आपूण ह्या संदर्भांत मुख्यमंत्र्या कडेनय उलयतलो, मंत्र्या कडेनय उलयतलो आनी गरज पडलेल्या पार्टी कडेनय आपूण उलयतलो की लोकांचेर तुमी कितेंच अशे तरेन लादूं नाका, तें बरें जायना आनी तें बरें जावचें ना. हें तांणी स्पश्टपणान सांगलें. एक सुरवातीकच जशी बोटचेपी भुमिका चिंबलान घेतिल्ली BJPच्या लिडरांनी ती विनय तेंडुलकरान घेवना. तांणी ओपनली सांगलें की आपूण लोकां बरोबर आसा आनी ती सगळ्यांनी एप्रिशिएट केली. बाकीचे कितलेशेच जाण त्या आंदोलनाक पाठिंबो दिवपाक आतां सद्या उबे रावल्या. झडपीकय लोकांनी जो मोहन गांवकार म्हणून जो नव्यान झडपी निवडून आयला सावर्डे मतदारसंघ, तो सावर्डे ताचो जो झडपी मतदारसंघ आसा थंय ताकाय लोकांनी बरोच सोलून काडलो. ताचें म्हणणें आशिल्लें की आपणाक जेन्ना कळ्ळें हांगा आंदोलन सुरू आसा म्हणून आपूण कोणाक तरी सांगलें आपूण तो गांवांत येता. तर लोकांनी ताका विचारलें गांवांत जें कितें चल्लां तें तुका कांय खबर नासता आनी तुका परमिशन कोणाचें लागता हांगा येवपाक? तुजे कार्यकर्त्यांचें किंवा आनी कोणाचें परमिशन लागता? तुका जर दिसता जाल्यार तूं सरळ येवपाचो आनी तुवें हांगा चवकशी करपाक जाय आशिल्ली किंवा तुवें आंदोलनांत सहभागी जावपाक जाय आशिल्लो. तूं पयस रावून ह्यो गजाली आमकां सांगता काय म्हणून. सो मागीर ताणें आपले परीन सांगलें की आपुणूय लोकां बरोबर आसा. सो अशे तरेन जो पाठिंबो आसा तो वाडत आसा. हातूंतली आनी एक विशेश गजाल म्हणल्यार चिंबलकार थंय पावले. गोविंद शिरोडकार हांणी त्या सगळ्या आंदोलनांत जो थंय एक आंदोलन सुरू जालां धरणे आंदोलन किंवा ताका उपोशण आंदोलन अशें म्हणपाक मेळटा तातूंत आज सहभागी जावन थंय गोविंद शिरोडकारान सांगलें की सरकार हें हुकुमशाही पद्दतीन चलता, निर्णय तांचे हुकुमशाही पद्दतीन आसा, पूण शेवटी जेन्ना लोक उबे रावता तेन्ना विजय हो लोकांचोच जाता. आमी चिंबलकार थोडे सुद्दां संख्येन आसून आमी जेन्ना उबे रावले पुराय गोंयच्यान आमकां पाठिंबो मेळत गेलो. मिराबागच्या लोकांक पुराय गोंयान आतां पाठिंबो दिवपाची गरज आसा आनी आपूण सगळ्यांक आव्हान करता की तुमी मिराबागच्या लोकांच्या फाटल्यान उबे रावा म्हणून.
तर खूब गजाली सांगल्यो. चिंबलचें आंदोलन कित्याक यशस्वी जालें, तें कशे तरेन फुडें गेलें, कशे तरेन सगळे दबाव जे आशिल्ले ते आमी कशे धुडकायले, कशे तरेन आमी ह्या आंदोलनाचें नियोजन करताले, कशे तरेन आमी खंयचेच तरेन आमच्या भितर फूट पडची ना हाजी आमी कशी काळजी घेतली, राजकारण कशें येवचें ना ताजी आमी कशी काळजी घेतली, हें सगळें तांणी थंय सिस्टमॅटीक वेवस्थीतपणान थंय मांडून लोकां मुखार सांगलें. अभिजीत प्रभुदेसाय जो पर्यावरणवादी आनी एक तज्ञ सगळ्या हातूंतलो पर्यावरण रक्षण चळवळींतलो, ताणें लोकांक बरे तरेन मार्गदर्शन केलां. ताणें जो हो उदकाचो शिरोड्या मेरेन जें उदक वतलें आनी शिरोड्याची गरज कितली, ताजें म्हणणें की सगळीच 2 MLD किंवा 3 MLD इतलीच शिरोड्याची गरज आसा. हांगा गजाली चल्ल्या त्यो 30 MLD, 40 MLD, 50 MLD, पूण हें उदक जाय कोणाक इतलें. तर मागीर ताणें शोध लायलो आनी ताणें सांगलें की थंय एक प्रोजेक्ट येता आनी त्या प्रोजेक्टाचें नांव म्हणजे ताजें एक्सटेन्शन तें तो ऑलरेडी प्रोजेक्ट आसा, मुरगांव पॅलेट्स म्हणून कितें तरी, आनी ताका फॅसिलिटेट करपाक, ताका वॉटर सप्लाय करपा खातीर आनी ताजी गरजो भागोवपा खातीर, म्हणजे त्या जो पॅलेट्स आसता तो जो प्रोजेक्ट आसा ताका उदकाची मोठ्या प्रमाणान गरज आसता. आतां ताका उदक प्रोवायड करपा खातीर हांगा बंदारो घालप, हे गांव बुडप आनी उदक थंय व्हरप, हो जो प्लॅन आसा सरकाराचो हो घातक आसाच, पूण कोणाचे तरी चोचले करपा खातीर, पुरोवपा खातीर स्थानीक लोकांक, स्थानीक जनतेक खंय तरी बुडोवप आनी बाकीच्यांक वयर काडप, हें धोरण हें आजूय आतां परतय कायम चालू आसा. सरकार चिंबलाच्या किंवा कोड्राच्या किंवा बाकीच्या आंदोलनांतल्यान सरकारान कसलोच धडो घेवना हें तातूंतल्यान स्पश्ट जाता. कसल्याच तरेचें नियोजन करप ना, कसल्याच तरेचो विचार करप ना. आयज खंयच्याय थंय जे काम करपी इंजिनियर्स आसा तांकां जर विचारलें की मिराबागचो इशू कितें, थंय बंदारो कसलो येता, त्या बंदाऱ्याची कॅपेसिटी कितली, तो उदक कितल्या आडान दवरतलो, किंवा बाकीचें तें उदक जें आडावतलें तें स्प्रेड जातलें, तें खंय मेरेन पावतलें, खंयच्या गांवांत तें उदक पावतलें आनी खंयच्या गांवांक त्या उदका पासून धोको निर्माण जातलो हाचो खंयच विचार आनी अभ्यास कोणाच कडेन ना सद्या सांगपा खातीर. आनी गव्हर्मेंटाचो कोणूच जबाबदार मनीस थंय उबो रावन सांगना की बाबा नेमकें कितें चल्लां तें. हाका लागून सद्या लोक, मंत्री आसा तो मागीर सुभाष फळदेसाय आसूं, नाजाल्यार सुभाष शिरोडकार आसूं, किंवा आतां सभापती जाल्ले गणेश गांवकार लोकल MLA ते आसूं, लोक भयंकर चाळवल्या, लोक भयंकर तांचेर बेजार आसा आनी हे लोकांनी जनतेक तांच्या नशिबाचेर आनी तांकां संकटान घालून तांकां वाऱ्यार सोडून दिल्या अशें तांचें सगळ्यांचें म्हणणें आसा. मिराबाग हो गांव नदीच्या किनाऱ्याचेर खूब सुंदर गांव, हांगचे लोक प्रसन्न, बरे जगपी आनी बरें आयुश्य आनी बरें लायफ ह्या लोकांनी पळयलां. शब्दाक पक्के, पण जर निर्धार केलो जाल्यार कितेंय करपाची तयारी आशिल्ले हे लोक. ताका एक इतिहासीक एक वारसो आसा त्या गांवाक, आनी आयज जेन्ना गांव वाटोवपा खातीर जे उबे रावता तेन्ना ते अशे तरेन उबे रावल्या की दर दिसा ग्रामस्थांची संख्या त्या आंदोलनाच्या ठिकाणाचेर वाडत आसा आनी ती वाडत वचपाची शक्यता आसा. सरकारान आपली जी चल्ल्या चिंतू किंवा जी इब्रत आनी सगळी घालयल्या ती जर खंय तरी जर कंट्रोल करतले किंवा खंय तरी त्या हातूंतल्यान स्वताचो बचाव जर सरकाराक करपाचो आसा जाल्यार सरकाराक इमिडिएट कितें तरी डिसिजन घेवचें पडटलें. आनी फुडें भविश्यांत जे नियोजन आसा खंयच्याय एखाद्या प्रोजेक्टाचें किंवा एखाद्या डेव्हलपमेंटल वर्क कामाचें, तें कशें सिस्टमॅटीक जातलें, लोकांक कशें विश्वासान घेवन, लोकांक कशें समजूत लोकांची काडून किंवा लोकांक त्या विशयी कशें एक जागृत दवरप किंवा तांकां सांगप, हें सरकारान आतां करचें पडटलें. नाजाल्यार सरकाराची प्रत्येक प्रोजेक्टाच्या फाटल्यान जेन्ना इम्प्लिमेंटेशनाचो जेन्ना एक हे येतलो एक वेळ येतली तेन्ना सरकाराची अशीच खंय तरी गोची जातली आनी सगळे कडेन सरकाराचें हाशें जातलें, अशी परिस्थिती आसा. म्हणून विनय तेंडुलकरा सारक्या मनशाक सरकाराचे आनी पक्षाचे सगळे हें धुडकावन थंय लोकांक पाठिंबो दिवपा खातीर थंय धांव घेवची पडली, उबें रावचें पडलें. कारण लोकल MLA म्हणून विनय तेंडुलकरान थंय काम केलां आनी विनय तेंडुलकराचे सगळे परिचयातले ते लोक आसा जेन्ना त्या संकटान आसा म्हणून जेन्ना ताका कळ्ळें की ताणें धांव घेतली. अशे तरेन कांय लोकांनी ताका राजकीय एक वळण दिवपाचो यत्न केला, पण ताणें सांगलें हातूंत राजकारण कांय ना, आमी जे उबे रावले ते लोकां खातीर उबे रावले आनी आमी कायम उबे रावतले आनी गरज पडले जाल्यार सरकारी पातळीचेरय आमी हो विशय लावन धरतले अशें ताणें स्पश्ट केलां.
सरपंच ह्या सगळ्या प्रकरणांत सरपंचाची परिस्थिती खूप कठीण आसा. म्हणून खंयच्याय सरपंचांनी किंवा खंयच्याय पंचायत मंडळान खंयच्याय प्रकल्पाक जेन्ना परमिशन दिवपाचें आसता तेन्ना त्या प्रकल्पाचो एक सविस्तर अभ्यास आनी विचार करपाचो आसता. सरकार सांगता म्हणून जेन्ना अश्यो सायनी मारता किंवा NOC दिवपाचें जे एक सत्र सुरू आसा राज्यांत, तें अशे वेळार अडचणीत सरकार येना, अडचणीत तो सरपंच येता किंवा ती पंचायत येता. आयज मिराबागान तशाच प्रकारान घडलां. थंय बायलां आक्रमक जाल्या, लोकल दादले आक्रमक जाल्या, जाणटे आक्रमक जाले आनी देव धर्म सुद्दां त्या हातून बुडटलो. थंय जी कडेक जी देवळां आसा किंवा थंय जे म्हारवाचें स्थान आसा थंय सुद्दां उदक पावतलें आनी आमी तें सहन करचें ना, आमी आमचे देव देवस्की बुडपाक दिवचे ना असो निर्धार मिराबागकारांनी घेतला, केला आनी ते आपल्या ह्या निर्धारा कडेन ठाम रावतले अशें तांचे एकूण थंयच्या परिस्थिती वयल्यान सहज लक्षांत येता. इश्टानो, सरकाराक कितें नेमकें करपाचें आसा तें सद्या कांयच कळना. सरकार प्रचंड गोंदळिल्ल्या अवस्थेन आसा. सरकाराच्या डिपार्टमेंटा मदीं कॉर्डिनेशन कसलेच तरेचें ना. आतां जेन्ना शिरोडेचो आमदार जो WRDचो आमदार आसा ते वाटेन सुभाष फळदेसाय हो मंत्री आसा, सुभाष शिरोडकर मंत्री आसा, सभापती आसा, अशे दोग तीग जाण राज्यांतले पावरफूल राजकारणी ज्या भागांत आसा आनी निलेश काब्राल आसा कुडचड्याचो आमदार, हे सगळे आसतना सुद्दां मिराबागकारान आपल्या हक्का खातीर आनी आपल्या सगळ्या गांव वांटोवपाच्या ह्या चळवळीत रस्त्यार देंवचें पडटा. ह्या सारकें आनी दुर्दैव ना. आमी हांगा थारता. इश्टानो, आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयलीं तुमचीं मतां आमच्या कमेंट बॉक्सांत तुमी नोंदयात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.